पवित्र आत्म्याचे नावे सगळीश्वर तुमचे सवे आसू देव बरो दीस तुमकां आवडयता आनी येवकार दिता ह्या पवित्र दिसाचे भेटेक जेजू म्हणटा पुनर्जीवनपण आनी जिवीत हांवूच जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो मेलोय जाल्यार जिवोच आसतलो ह्याच परवाच्यान आमचो भाव तोमास ह्या संवसारांत आपले जिवीत पूर्णतायेन आनी सायबुणीच्या मनान वावर करून आपल्या जिविता आनी दर एक कन्ये वरवीं तशेंच आपले कश्टा दुखींतल्यान जेजूक साक्षी दिवन बापाच्या घरांत वतलो ह्या संवसारांत जियेतना मनीस कसो आपले असोबतायेन लागून केन्ना चुकला जाल्यार बापान ताची सगळीं पातकां मोगसून ताच्या शेगुणी जिविताचो फळ कसो सुर्गीचें सूख ताचे दायज गेल्या पुरो म्हणून ह्या पवित्र दिसाचे भेटेक मागुया आनी कल्पना मनान धरून ह्या आमच्या भावा तोमासाच्या देण्या खातीर देवाक आर्गां दितना कितें भाशेन देवाची काकुतीचेर आमी पातयता ह्या आमच्या भावानूय तोमासान देवाची काकुतीचेर पातयेवन जियेलो ह्या मनान ताची आमची वस्कोताय उठून सगळे चुकीचे बोगसणे मागूंक तयार आसा हांव बातकी संपूर्णिदार देवाक आठवणवाक पावतो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरेंच करून आपले जायती पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो मोठो अपराध हे पासून पैगोन सदांच सांगपाक बारीक सगळ्या देवतांनी भोगता आनी लोकांक पावत दितो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनवणी करात म्हूण प्रार्थना मागता सोद पवित्रात देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं सोम्या काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोम्या काकूत कर प्रार्थना कितें भाशेन भावा खातीर मागुया देवाची काकूत तिची गोरकांनी ताच्या दोगांय भुरग्यांक आनी गोंयच्यांक उजवण मागू आनी आमची मागणी गोंयचो उसके कोणती घेवन आयल्यात ते आमी बापाशें दवरूया दयाळ बाबा तुज्या एकल्याच पुताच्या कोश्टा मरना वरवीं तोमास तुज्या पुताक आपणे सदां आशिल्लें पातकाचें बोगसणें दी तुका सुपुनाय ओळखून आनी रूप रूप भोगून सासणाक तो बागी जावं म्हूण आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन गाडयोन पावून ब्रॉंकारांक उडयलेले चिपीची सुरवात दोन दूत जावन आपयलोलो देवाचे वर्तमानान पोरगोटूक दिसून काडटलो पावलो जेजू क्रिस्ताचो सेवक ही चीट बरयता हे शुभ वर्तमानान ताणें आपल्या प्रवाद्यांविशीं पवित्र पुस्तकांचेर आदी फुडें वाचयलोलें ते ताच्या पुता संबंदीत रक्ता मासा प्रमाणे तो दाविदाचे फुडले उरलो ताका जल्मलो पूण पवित्र पुताक त्या आज्ञा प्रमाणे तो बोलवून चाललो देवाचो पूत म्हूण ताच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं ताची पोरवणणी जाली तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ताच्या नांवाक मान जोडून घेवंक सगळीं विदेशी राष्ट्रां बागाडटान देवाक खालती जावचे खातीर ताचे वरवीं फावो जाली आमकां कृपा
आणि 2 पुताची जबाबदारी. तांची मोडणी तुम्ही जेजू क्रिस्ताची उंचाव देवान आपयलोली. तुम्ही देवाच्या मोगाची आणि तुमकांय ताणें पवित्र जावंक आपयल्यात. रोमाशारांत आसलेल्या तुम्हा समेस्ताक आमच्या बापाची आणि सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आणि शांती. देवाचे उतर हे आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्परान आपली सोडवण घडवडली. सगळी म्हणया सर्वेस्परान आपली सोडवण घडवडली. सर्वेस्परान आपली सोडवण घडवडली. सांगा. सर्वेस्परान आपली सोडवण घडवडली. सर्वेस्पराक रोचून गाव नवे गीत सुंदर सोबीत. ताणें केली ओचोरियां उजव्या हाताच्या बोळार आनी पवित्र बावल्यान जोईत व्हरून सोडवण दिली. सगा सर्वेस्परान आपली सोडवण घडवडली. इस्रायलाचे कुडयेंतल्यान आपलो थीर विस्वासी मोग मनान दवरून सर्वेस्परान आपली सोडवण घडवडली. राष्ट्रांच्या दोळ्या मुखार आपली नीत दाखोवन दिली. सगा सर्वेस्परान आपली सोडवण घडवडली. शेकांचे विधुमेचेर देवाची सोडवण सांगली. आख्खे पितरे घडवणान सर्वेस्पराच्या मनान खुशाल गितां बोलून गाव. आनंदाचे उल्हास सोड. सगा सर्वेस्परान आपली सोडवण घडवडली. उद्गार आयज तरी सर्वेस्पराचो ताळो तुमी आयकात. तुमची काळजां घालून करूं नाकात. Survispor tuce soviasu. Luca pormane Jesu Christace suportoman. लोकांची उद्वंस जेजू भोंवतणी वाडत येताली तेन्ना ताणें ताका म्हळें, ही खरेंच नश्टी पिणका, ती एक गुणां मागता, पूण जोनासाची गुणे बगर दुसरी गुणां तिका मेळची ना. निनिवेच्या लोकांक जोनास एक गुणां जावन गेलो, तसोच मनशाचो पूत हे पिणकेक एक गुणां जातलो. दोखिणीची राणी जोडटेच्या दिसा हे पिणके बरोबर उठतली आनी जे कास्तीचे फॉर्माट मारतली, कित्याक ती पृथ्वीचे शिमेंताक सालोमोची जाणबाय आयकूंक आयली. पूण पळयात सालोमो परस व्हडलो एकलो हांगा आसा. निनिवेचो लोक जोडटेच्या दिसा हे पिणके बरोबर उठतलो आनी जे कास्तीचे फॉर्माट मारतलो, कित्याक जोनासाचो उपदेश आयकून ताणें प्राचित केलें. पूण पळयात जोनासाचे परस व्हडलो कोण एकलो हांगा आसा. जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमाने
Turmogar Paulido, आयज आमी पणजेच्यान येताना ही हायवे आसा आनी हायवे नवी बांदता तेन्ना खंयच्यान भायर भितर सरपाचें तें सायन बोर्ड ना फुडें आमी घुस्पता उणा जाया रस्त्यान आमी वेता तेन्ना हे एक्झीट रोड खंयच्यान आहा खंयच्यान वाट भायर सरपाची भितर सरपाची नवो मनीस येयलो तेन्ना घुस्पता आनी आमी कितें म्हणटा देर इज नो सायन बोर्ड आमकां खंयच्यान वचोंक जाय फुडें आतां आमकां नवी पद्दत आयल्या नॅविगेटर म्हूण आयल्या आनी भाशेन फुडें आमी सोदून सायन घेवन आमी आतां वेता आमचे यात्रेक आमची वाट खंय वेता तेन्ना आयज आमी हेंच कितें पळयता जेजूच्या काळार खुणा लोक फकत खुणा मागतालो शो अस ए सायन फकत आमकां खुणा दी आतां जेजू व्हडल्यान व्हडली खुणा म्हणून आयच्या वाचपांतल्या वर्तमानांतल्यानूय सांगता आतां हो लोक जेजू सांगाता भोंवतालो तितलोय जेजूच्या मोगाचो ना थोडी हांगा पळयता लोकांची उत्पन्न जेजू भोंवतणी वाडत येताली तेन्ना ताणें ताका म्हणलें ही खरेंच रोसची भिणकार ती फकत खुणा मागता फकत सायन मागता आनीक एक फावट आमी जाणा भुरगेपणार तुम्ही आमी सगळ्यांनी जायते फावटी मॅजीक शो पळयल्यात आनी मॅजीक शो पळयल्यात तेन्ना आमकां कितें दिसतालें एक फावटी केलें जाल्यार आनीक एक फावट दाखय आनीक दाखय ते भाशेन मॅजीक शो पळोवंक आमी आशेताले जेजून कितल्योच खुणा केल्यो कितलीशी विस्मितां केली अवचुऱ्यां केली थोड्यांक थोड्यांक ती केन्नाच मानून घेवंक ती पावंक ना आतां खातीर आनीक तुजी खुणा कसली ही खुणा दाखय ती खुणा दाखय ते भाशेन ताणें थोड्यांनी जेजूचेर केन्नाच विस्वास धरूंक ना पूण विस्वास धरतल्याक एक ल्हान दुखून पत्नी जेजूची जाली ताका भावार्थाची आनी जेजूचेर ताणें पातयो तो सोडवंडार शेकडाचो म्हणून मानून घेतलो मोगाळ बाबतींत आमी पळयता जॉन आसतालो आपल्या कोरारान खुणा निनेवेच्या शारांत देवाच्या काकुतीचो ही दक्षिणेची राणी सोलोमोनाची जाणबाय आयकोन कितली पयस जावन ती ताची शीम येताली जाणबाय आयज जेजू तुजे म्हज्या चवी आहा आजीर आसा खूंय आसा ताच्या उतरांतल्यान टू द वर्ड ऑफ गॉड होच जेजू आमकां देवाची खुणा कशी तुका म्हाका मेवता तो खूंय आसा ताची खुणा संस्कार इन द सॅक्रामेंट आतां व्हडल्यान व्हडली खुणा जावन आसा क्रिस्तांची भेट मुड्याच्या रुपान आपल्या उतरांतल्या म्हणणेंतल्यान तोय तुका म्हाका आजीर कोण दिता आनी तिसरे सुवातेर आमची समुदाय कम्युनिटी दिसपट्टी आमच्या जिवितांत दुसऱ्याच्या भाव भयणांच्याय फुडें तांच्याय जिवितांतल्यान त्या खातीर मोगाळ भाव दिलो आयज तुका म्हाका आनी खुणा जाय जेजूचेर विस्वास करूंक आमी एक व्हडली पिलाक रावता जेजू देवाचो पूत जावं मनीस जावं आनी आमचे मदीं यो ही व्हडल्यान व्हडली खुणा ताचो मोग मोगाळ बावली तो देवान आपणाच्या पुता वरवीं तुका म्हाका दिला तो आमी ओळखुया नियाळुया आनी ते भाशेन जेजू देवाच्या मोगाची व्हडली खुणा म्हूण ओळखून घेवन तो म्हज्या जिविताचो तुज्या जिविताचो सोडवंडार म्हूण मागुया हेंच थॉमास ह्या आमच्या भावान आपणाच्या जिवितांत पवित्र स्नाना वरवीं बाप्तिस्मांतल्यान जेजू आपलो राय जेजू आपलो सोडवंडार म्हूण ताणें मानून घेतलो आनीक असले मनान हेच जेजूक ताणें सायबी मांची पुजोती जशें सायबी माय जेजूक संवसाराक दिलो तो सांगता तितलें करात सायबी माय आपणाशी दवरूंक ना कोणाकूय जेजूशी पावयली तो सांगता तितलें करात म्हणटून जेजूच्या पावलांनी चलोन सायबी माय एके भाशेन आदाराची जाता त्या खातीर होय आमचो भाव तोमास ताका हांव वळखता ते भाशेन सायबी मायचो व्हडलो भोक्ती लेजो मारिचाय ह्या जोम्याक आसून कितलीशी ही भोक्ती चडोवपाक वाडोवपाक संस्था ही घडोवपाक जायतो तो भाव आनी तेच बरोबर ह्या सायबी मायचे पुजोती तो जेजूची कडेन पावलो जेजूची शिकवण आपणाच्या जिवितांत ताणें अणभवली कुटुंबाक वाटली दुसऱ्यांकूय वाटली त्या खातीर देवाक कारगां दिवया आनी तेच बरोबर देवाची काकुतीचेर आमी सगळीं पातयता होय आमचो भाव देवाची काकुतीचेर पातयेवन जियेलो
जरूर तो देवाची काकुतीचे पाते जुयेता ताका निसोण तो न्हय पूण ताका तारोन असले मनान एक तारोन ताका आमी मागुया देवाक आर्गां दिवया ताच्या जिविता खातीर ताच्या आपोण्या खातीर आनी हे जिवीत जायत वर्सां जियेली 200-100 वर्सां म्हूण जियेलो पूण कांयच करिना फायदो ना कितली वर्सां जियेता तें गरजेचें न्हय पूण त्या वर्सांनी कितें कोत्ताय इट इज नॉट इम्पॉर्टंट हाव मेनी इयर्स यू लिव बट हाव यू लिव इन विदिन दोज इयर्स हे गरजेचें असल्या मनान तुकाय म्हाका देवान जिवीत दिलां तें जिवीत मोगाळपाक उडयलो देवाच्या पेल्याच्या मोगाचें करूंक सदांच आमच्या जिवितांतल्यान म्हाका तुका आपणे दिला ते आमी तेच मनान जिवंक आमकां आदार मागुया तुकेच कराव्या ताची तुकेच ऑर्गेनीक ओबिदिनाक ऑस्टिनाक आनी मिरेकल आतांचे फामिलीकूय आमी कितें भाशेन दिसांतल्यान बुजवण माग मोगाळ पावलेलो आमी सगळीं जेजूची फाटला करा एकामेकाच्या दुखांत सुखांत वांटो घेवप दुसरे आमी हे क्रिस्ती जिवीत पुण्यांतल्यान जिवप ही आमच्या एकल्याची कर्तूब असल्या मनान जेजू जशें सोडवण पेकोणी बरेपण दुसऱ्यांक वाटले ते आमच्या एकल्याच्या उतरांत पुण्यात सादींतल्यान आमच्या वागणुकल्यान तें वांटप आनी आमी दुसऱ्यांक खुणा जावं देवाच्या मोगाची that we also be the sign of God's love, mercy and all goodness असले मनान हे विसान आमी वांटो घेवया सर्वेश्वरा तोमास तुझ्या पुताच्या मोन्नाच्या वार्षिक दिसा आमी तुका भोगतां ते फारीकपणाच्या आनी बाकाणेच्या येवना वरवीं तुझ्या भक्तां बरोबर सासणांक तुका बाकाणूंक दयाळपणी ताका बोर ही आमची खालती मागणी मानून घे तुझ्या मोगाच्या पुता जेजूचे नावे सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं आमची काळसां उबारूया सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिवासूया सर्वेश्वराक पवित्र बाबा पवित्र बाबा सोल परमेदाराने शासनाचे देवा सोल कड्या सोताय जेजू ख्रिस्त आमच्या सुन्या वरवीं आमी तुका दिनवासून फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मरणांतलो जिवन जाल्ल्या जेजू वरवीं आमकां बागी पुनर्जीवणपणाचो बरवासो देलो मरण कोणाकूच चुकोना म्हूण आमकां दूख भोगता
तुवें अमोल जिविताची वासावणी आमकां उजवण दिता सर्वेश्वरा तुज्या बाबार्दाचें जिवीत सोरोना तें बदलता हे संवसारांतले विराट मोडोन घेता स्वर्गांत शास्त्रांचो निवास तयार जाता देखून देवदूतां बरोबर आसुरगींच्या सोल दरबारा सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन दिरोंदोरी आमी गायता पवित्र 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 बाबा परस्तूं पवित्र सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोग आपले सुशेन खोश मरण सोसून वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिनपासून तो म्हणलो तो आपल्या शिष्यांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची देश पुरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिष्यांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी शासनीक कराराचें रगत पातकांचे बोगसणे वेळच्या तुमचे पासत सोमेस मनशा पासत ते वावलो दिले हे म्हज्या उगासा करात बाबार्दाचो कूड बोरगोटुया Sumya Jesu tuजे मरण आमी समोरुता तुजे पुरो जीवनपण आमी करता तुज्या येण्या आमी ओद्रेता बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उल्हास करता आनी हो जिविताचो आनी सोडवणेची कास तुका समोर पिता तुज्या मुखार येवंका तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतल्या मासोमेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा तुज्या तोमसाची कापरूत कर ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपूण वेलोय सो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जीवन जावन पुनर्जीवनपणाचो बलवांचो दर मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणींची कापरूत कर ताका आनी तुजी इश्टवटी मेल्यान समजतान तुजे परजोलेक मुकामल करूंक फावो कर आमकां समजतांची दया कर म्हूण आमी मागता ताच्या सुखार आमकां वांटो दी तांच्या संगातान तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोरवेदार बाबा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना
जेजू देवाचे मोगाचे आमकां व्हडली खुणान ओळखून ताचें गिरीत भाशेन आसलें दिसपट्या जिवितान देवाच्या उतरांतल्यान संस्कारांतल्यान पवित्र सभेंतल्यान आमी अनुभव आमकां आदार मागुया. त्याच बरोबर ह्या आमच्या भावाक गौतमासा सास्तीक बेगीन घे म्हण आदार मागून उरया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राय सांगाय, तुजी खुशी सगळ्यांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपाचो विलास आमकां दी आनी आमी आमचे सगळ्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां काडीक बदल नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्कार दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरमाशान वतलेकता. तर आमकां जोदार काकुटे सोर पातकांतली सुटोय आसोर्व आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटांचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे पोरपणे तिका शांती दी. हातूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सभे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाची शिवे संसाराच्या पापाचे आमची वाहतूक कर. देवाची शिवे संसाराच्या पापाचे आमची वाहतूक कर. देवाची शिवे संसाराच्या पापाचे आमकां शांती दी. ओ जेजू आमकां व्हडल्यांतली व्हडली खुणा कुश्टां मरणां जिवणपणा वरवीं 3 दीस हे रीत भाशेन फोंडान व्हरोन पुनोन जिवणपणांतल्यान ताणें आमकां हें नवें जिवीत दिलां. तो आमकां कुरीस जाणवाय ताचेर तो आमकां खरो देवाचो मोगाचो उपकार भोगसण्याचो उपकार ताच्या जेवणाक असले मनान आमी वांटो घेतात. ते सगळीं सुभागी सुम्या तुमच्या एका सुखांत आमकां भलायकी मेळटली.
प्रार्थना बाप्पा ओ पणवळया नवे गोठायच्या शास्त्रीक जिविताचे पसोणान तुवें आमकां दादोशी केलें ह्या देण्या पासत तुका देवासून तोमास आमच्या भावाक सोद पातकांतलो नितळ करून तुज्या गोपान सासनाक सूख भोगूंक घे म्हूण आमी विस्वासान मागता तुज्या पुतार जेजूचे नांवे आमेन। सगळेश्वर तुमचे सव्य आसो असो पुर्विदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो वचून या क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा।